फाटले समर सीझन, जून जुलय म्हयन्यान खूब पळयल्लें गोंयान, that is hand foot mouth infection, which is again आनी एक व्हायरल इन्फेक्शनूच तें. तातूंतय बी फोड अशेच उदका सारके येता, बट टिपिकली हातार, पांयार आनी तोंडा भितर फोड येता. आनी खूब जाणांक, खूब पेरंट्स इनफॅक्ट तेन्ना you know confuse जाताली, हें chicken pox, hand foot mouth. So hand foot माउथान कितें जाता न्ही, आमची पूर्ण बॉडी आसा ती अफेक्ट जायना. जे फोड येता ते रेस्ट्रिक्टेड टू the hand, हाता म्हणजे पाम्स, सोल्स, तळव्यांक. तोंडान भितर येवपाक शकता फोड, गिळपा त्रास जावप ते, आनी बटक एरिया, कुल्या कडेन चड येतात फोड. हांव हें कित्या खातीर सांगता, थोडी आतां चिकन पॉक्स कितें आसता न्ही, एक फावटी इन्फेक्शन जालें की it causes immunity in the baby. So usually second time, third परत टायम जायना. अशें चिकन पॉक्सचे, फुगांवाचें इन्फेक्शन जायना. बट हो हँड फूट माउथ हो असो व्हायरस आसा की different types of virus can cause hand foot. म्हणटकूच आतां एका वर्सान तीन फावटी सुद्दां हँड फूट माउथ जावपाक शकता. सो जेन्ना पेरंट्स येतात की हाका चिकन पॉक्स येवन गेला, परत चिकन पॉक्स आयला, सो हें जावपाक जायना म्हणून एक लक्षान दवरपाचें की the area of affected J boils आसतात पळय, ते डिफरंट आसता हातून, चिकन पॉक्सान आनी हँड फूट माउथ डिजीज.